मांद्रे जुनासवाड्यावेल्या लोखणी पुलाची सामकी चवथीकाय जाल्ली आसा। या पुलाक कळम आयिल्ल्यान चलून वचपा खातीर घाल्ले पत्रे लेगीत धोकादायक स्थितीत आशिल्ल्याचें दिसून आयला। तेन्ना हातूंत लक्ष घालून बेगोबेग ह्या पुलाची दुरुस्ती करची अशी मागणी जावपाक लागल्या। आज आमी जुनशेर ह्या दर्याच्या देगेर जे फॉरेस्ट पार्क आसा आणि त्या फॉरेस्ट पार्काक जोडूनच हांगासर एक पयलीचे मुखेलमंत्री प्राचार्य लक्ष्मीकांत पार्सेकर हांणी ह्या वाठारात एक न्हंयचेर पूल जाय म्हणून यत्न केल्लो आणि तांणी तसो यत्न केल्या उपरांत ह्या मतदारसंघातल्यान आमदार म्हणान दयानंद सोपटे जैतिवंत झाले। तांचे हस्तुकी ह्या पुलाचे उक्तावण झाले आणि पुलाचे उक्तावण झाल्या उपरांत ह्या पुलाची ज्या पद्धतीने दुरुस्ती करपाची आशिल्ली ती करूंक ना। हांगा वेगवेगळे गंज आयिल्ले आसा, पत्रे उकाल्लेले आमकां दिसून येता। हो पूल जावच्या पयलीं हांगासर जे दर्या देगेर थळावे सॅग व्यावसायिक आशिल्ले ते लाखो रुपये खर्च करून ह्या न्हंयचेर लाकडाचे पूल करताले आणि लोकांक किंवा पर्यटकांक येवपा वचपाची सोय करताले। हाची दखल घेवन तत्कालीन मुखेलमंत्री प्राचार्य लक्ष्मीकांत पार्सेकर हांणी ह्या वाठारात एक पूल उभारलो आणि बरो पर्यटनाक वाव दिलो। पूण सरकारान ज्या पद्धतीने ह्या परिसराची ह्या वाठाराची देखरेख करपाक जाय आशिल्ली, ह्या पुलाची देखरेख करपाक जाय आशिल्ली ती तशा पद्धतीन केली ना। जोड पुला खातीर ज्यो लाकडाचे किंवा जे आमी म्हणटा फातरांचे जे बांदकाम केला ते बांदकाम कोसळ्ळे आणि व्हडा प्रमाणात हांगासर गंज आयल्या, कलम आयल्या, पत्रे उकाल्लेले आसा ते पत्रे व्यवस्थित करचे अशी ह्या माध्यमांतल्यान आमी मागणी करता। हांव निवृत्ती शिरोडकर, गोमंतक टीव्ही।